एसजीपीडीए जर आमकां उदक आनी विजेची पुरवण योग्य रितीन करून दितले जाल्यार आमी 50 रुपयाचो सोपोकर दिवपाक तयार आसात अशें स्पश्ट मत नुस्तेकान सेबेस्तियाना कार्दोजोन उक्तायले. ह्या सुविधांसयत मार्केटाच्या नितळसाणीचेर लेगीत भर दिवपाची गरज आसा अशें कार्दोजोन ह्या वेळार म्हणले. शुक्राराक एसजीपीडीएचो अध्यक्ष दाजी साळकारान सोपोकर वाडोवपा विशींचो उल्लेख केल्लो. हांव लयत न्ही ते कडेन हांव लयता बाबा सो रेडी आहाय 50 रुपया दिवपाक फूल लायट आनी दोत